समाधान ते बेड्यार जाले. आज ते तिगूय जाण आमच्या मदीं ना. कसलेंय काम आसूं केन्नाय तांकां फोन मारून ते आमच्या लायट समजना नाजाल्यार ते कितें प्रॉब्लेम आसा लायटीचे जाल्यार ते धांवून येताले. म्हणून असो एक काळ येयलो की ते तिगूय जाण ते गव्हर्मेंटाचे चुकीक लागून ते फाटल्यान तेंच्यांनी तांकां बसोंक दिलें आनी तांकां असो एक सामको भयानक तांकां तेंचो अंत जालो. आनी त्या गव्हर्मेंटान तांकां एक दीस सुद्दां फक्त एक कंट्रोलर नोट घातलो पूण तांकां कॉम्पेन्सेशन जें मेळोंक जाय आसलें जे कांय तेंचे भुरगीं फाटल्यान फॅमिली आसा तांकां कितें मेळोंक जाय आसलें तें कांयच एनावन्स करूंक ना. आतां तेंची फॅमिली फुडें कितें ट्राय करता तेंची फायली कितें फॉरवर्ड करता अजून 3 म्हयने जाले तांकां अजून तेंचें कांयच तपास जावंक ना. सो हांव मागतां की आमी त्या दोग-तीग जाण भुरगे जे हांगासर पेड्यार जाल्ले तांकां लागून एक मिनटाची आमी तांकां एक श्रद्धांजली दिवची म्हणून. Thank you. कितें काळो घेता सगळे हांगा सगळे चडशे खांडोळाचे आहा मरे भुरगे. ओके. आतां रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आमी मेंबरशीप ड्रायव्ह करपाची आसा. सगळ्यांक पोगो बीन हें कांय सांगपाची गरज ना, सगळ्यांक तुमकां खबर आसात. आनी मेन म्हटल्यार हांगा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचें ऑलरेडी काम चालू जाल्लें आसा. म्हटल्यार आमचे माशेलान भुरगे एक्टीव आसा, बोमा एक्टीव आसा, कानोळ्या आसा. सो आमकां आतां टीम बेज वाडोवपाक जाय आनी मेन म्हटल्यार आमकां आमचे मेंबर्स वाडोवपाक जाय रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे. आनी आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्साची जी आयडियोलॉजी आसा आनी आमचें जें काम आसा पळय तें घरान पावपाक जाय. तें इम्पॉर्टंट आसा. मेन आमकां अवेरनस. आयज हांगालो जो आमदार आसा पळय तो सामको भियाल्लो आसा. आयज पासून भुरग्यांक फोन गेले की मिटिंगेक वचो नाका आनीक खंय आनीक तुमकां तांकां आपोवं नाका, तांकां गांवांत घेवं नाका, घरान घेवं नाका आनी कितें कितें अशें. म्हणजे इतलो तो फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा आनी तेजें फ्रस्ट्रेशन सारकें दिसता. जे तेणी इतलीं वर्सां करूंक नासलीं, स्क्रॅप यार्डां पसून दवरलेली ती रेव्होल्युशनरी गोवन्सान डॅमोलिश केला म्हणून तेच्या पोटान चड दुखपाक लागला. सो तुमकां खबर आसतली ह्या स्क्रॅप यार्डा पासून कोणाक कितें मेळटा तें सांगपाची गरज ना. हे व्हडले सेटअप ते कशें करता ते. आयज हांगा आमचो तो सहकार मंत्री आसा, आमचो गोवा डेअरी तेच्या हातीन आहा, पूण हे गोवा डेअरीन आयज कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक मेळटा, हे तलवारी काडून जे बर्थडे केक कट करता कोण्या तेंचे गाडयो चलता भितर. आमच्या भुरग्यांक जॉब नाय, आमचे भुरगे अनएम्प्लॉयड आसा, आमचे भुरगे कॉन्ट्रॅक्टार काम करपाक सोदता, गाडयो लावपाक सोदता, काम करपाक सोदता, तांकां कांय दिना. पूण तेंचें चल्लां तें फक्त मायग्रंट राज. हांगाय तुमच्या आतां आमी गेल्ले हांगा थंयसर पासून ते कॉलनीन मायग्रंटांची दादागिरी चलता. गोंयकारां कडेन एन्सेस्टर्स घरां आसा, पूण ह्या आमदारांक आनी ह्या सरकाराक तेजें कांय पडलेलें ना. ताका लागून आमकां कितें करपाक जाय, आमकां जाता तितले बेज आमची वाडोवपाक जाय. आमची ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी बेज आसा नाल्यार ह्या गांवांत जी बेज आसा पळय ती स्ट्रॉंग करपाक जाय. कित्याक आमचे गांवचे जे इश्यू आसा आनी गांवांत जे गोंयकार रावतात स्पेशली ते हांगा मायग्रंट जाला तुमच्या गांवांत, भायले लोक जाला न्हू? ह्या गांवांत ना, सायडीच्या गांवांत. सो आमकां मेन कितें आतां सायडीचे गांव, तुमचे शेजारी जे गांव आसा थंय
आतां ती व्हडली कॉलनी जाल्यार तितून कितलेशे मायग्रंट आहा, तेंची दादागिरी चलता. आनीक अशे कितलेशेच लोक आतां प्लॉटिंग करता. मेन म्हटल्यार तें प्लॉटिंग. आतां तुमच्या सुद्दां गांवांत हांगा जर प्लॉटिंग जाता ना, सायडीच्या गांवांत प्लॉटिंग जाता 100, 150, 200 फ्लॅट. रेट कितें चल्ला हांगा हेची जमनीची? 4,000 आनी सायडीक फुडें 10,000. म्हणजे इतली 10,000, 5,000 अशी ती रेट चल्ल्या पळय, ती रेट आमकां घेवपाक ते मागीर पॉसिबल जायना आनी मायग्रंट सगळे प्लॉट घेता आनी काबार करता. आमी लोकांक सांगपाक जाय प्लॉटिंग कित्याक जावपाक जायना. आनी जर जालेंच जाल्यार पंचायतीन आमचे अशी रेजोल्युशन जाय की ते एनओसीज आसतले, कन्स्ट्रक्शन लायसन्सीस आसतले, ती फक्त विलेजरांक दिवपाक जाय नाल्यार गोंयकारांक दिवपाक जाय, भायल्या लोकांक दिवपाक जायना. तेन्ना हे भायले लोक प्लॉट घेवपाचे बंद करतले. आयज पंचायत कितें जाला, पंचायत म्हटल्यार एक फॅक्टरी जाला पयशे करपाची. तुमच्या कडल्यान एनओसीक पयशे घेता काय ना ते? घर बांदतले जाल्यार एनओसीक पयशे दिवचे पडटा काय ना तेंकां? काय करता रोखडे? आपूण करता काय घेता पयशे? आं घेता. सो तेंकां मातसो भंय घालपाक जाय, तेंकां एक वॉर्निंग दिवपाक जाय. तुमी जर गोंयकारांक त्रास करीत जाल्यार आमी तुमकां सोडचे ना म्हणून. केल्यार ते तुमी केली पापां, ती आमकां आतां पडलेलें ना. पूण आमी आतां तुमकां जे तेंची इलिगलिटीज आसा तेंचेर कंप्लेंट करता, तेंचेर आमी RTI घातला जाल्यार आमकां तेंच्यांनी सपोर्ट दिवचो आनी तेंको दिवचो. हें तेंकां सांगचें पयलीं 1-2दां सांगपाचें. पूण जर ते आयकात ना जाल्यार मागीर तेंचें कितें करपाक जाय तें मागीर आमी लेटर्सां RTI घालून तेंचें मागीर करया. मागीर ते ऑटोमॅटीक आमकां हेल्प करपाक लागतले. पूण हे सगळे जर आमी करतले जाल्यार पयलीं म्हटल्यार आमकां आमची बेस स्ट्रॉंग करपाक जाय. गांवा गांवांत आनी वाड्या वाड्यार आनी घरा घरांत. मेन म्हटल्यार एवरी घरांत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमचे जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जे आमी बील घातला, पेम्पलेट घातला, तें पावपाक जाय. तुमी कोण सांगपाक शकता म्हाका आमी भितर गोंयकार कोण डिफायन केला तो डेफिनेशन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हटल्यार? 1961. ओके. 1961 पयलीं आमचे कोणाचे पेरंट्स गोंयांत आसले ना जाल्यार कोणाचे ग्रँड पेरंट्स आसले आनी तेची जी फॅमिली आसा पळय तेंकांच आमी गोंयकार म्हणून डिफायन केला. हें हांव कित्याक रिपीट करता, तुमी एवरी घरान वचून सांगपाक जाय गोंयकार कोण म्हणून आमी डिफायन केला आनी हो सरकार गोंयकार कोणाक म्हणटा तो. आनी भितर आमी डिमांड्स घातलेले. कोण सांगपाक शकता? फाटल्यान जे आसा ते प्लीज फुडल्या आमचे ओल्ड डेलीचे भुरग्याक फाटल्यान कोण आसा ते सांगपाक शकता आमी कितें डिमांड घातला ते? 100% कॉमनात लँड, मागीर 100% गव्हर्मेंट जॉब, मागीर गव्हर्मेंट स्किम्स. हां हय. आनी आसा डिमांड थोडे. बिजनस लायसन्सीस, मागीर 80% जॉब्स प्रायव्हेट सेक्टर. 80% प्रायव्हेट जॉब आनी एक उरला हावजींग बोर्ड. व्हेरी गुड, हावजींग बोर्ड प्रोजेक्ट. सो हे डिमांड आमी तेंकां घातलेले. 100% गव्हर्मेंट जॉब, 100% कॉमनात लँड, 80% प्रायव्हेट जॉब, 100% गव्हर्मेंट स्किम्स, लोन्स आनी 100% हावजींग बोर्ड प्रोजेक्ट आनी 100% बिजनस लायसन्सीस. हे सगळें गोंयकारांकूच मेळपाचें म्हणून आमी डिमांड घातला. पूण खंयचोच आमदार, तुमचोय आमदार जावं आनी खंयचेच आमदार हें उलोवपाक रेडी ना. कित्याक तेंच्यांनी वोट बँक क्रिएट केल्ली आसा. तुमच्या मतदारसंघाचे ऑलरेडी मायग्रंटांची वोट बँक आसा पळय ती एक्सेल शिटान येयल्ली आसा. ती आतां कॅन्सल करपाचो प्रोसेस बेगिनांतल्या बेगीन चालू जातलो म्हणून हांगालो जो MLA आसा गोविंद गावडे तो सामको फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. आनी ताका खबर आसा हो तेजो लास्ट टर्म म्हणून. ही गॅरंटी आमी दिता तेजी लास्ट टर्म आसतलो म्हणून. कित्याक आमकां तुमचेर विश्वास आसा की तुमी जो MLA गांवा खातीर वागाना, जो MLA आपलो एरोगन्स दाखयता, तेच्या कडेन भुरगे जर कंप्लेंट घेवन गेल्यार तो असो दाखयता की आपूण ह्या मतदारसंघाचो राजा म्हणून. आमी तेका राजा म्हणून निवडून हाडूंक नासलो. आमकां बाबा तो ओल्ड आसा, तेजो वाज येयल्लो म्हणून आमी खंय तरी बदल घडलो आनी तो पांयां पडटालो घरान. आमी एवरी घरान वचून पांयां पडटालो की आपणाक एक फावट निवडून हाडा. पयलीं तेजे हारशे सकयल आसले, आतां तेजे हारशे गाडयेचे वयर चडयता आनी लोकांक पळोवच्या आदी तो चलयता आनी चलता. ह्या हांकां जर सोंपयतले जाल्यार आमकां एवरी घरान आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन आयज जे आमी पोगो बील आतां सांगला तुमकां तेजे पेम्पलेट्स एवरी घरान पावपाक जाय आनी आमची मेंबरशीप ड्रायव्ह जावपाक जाय. आतां आमी हो वीक जालो दिवाळी जाले की आमी ऑल गोवा मेंबरशीप ड्रायव्ह चालू करतले. मेंबरशीप ड्रायव्ह म्हटल्यार कितें आसतलें, आमचे भुरगे जे वाड्या वाड्याचेर आसा, गांवागांवान आसा, तेंचे टिम्स जातले आनी ते आमची पेम्पलेट्स आनी मेंबरशीप बूक घेवन एवरी घरान वयतले. एवरी गोंयकारांच्या घरान, भायल्यांच्या घरान वचप ना, एवरी गोंयकारांच्या घरान वचप आनी तांकां एक्सप्लेन करप. एक 10 मिनटां ते घरान स्पेंड करप. तांकां विचारप पयलीं तुमी जे गोंयांत चल्ला तितून तुमी हॅप्पी आसा काय ना. तांकां विचारप तुमकां लागून गोंयकार कोण, आनी तांकां विचारप तुमच्या गांवांत जे प्रॉब्लम्स आसा, इश्यू आसा ते सॉल्व करपाक तुमच्या कडेन पंचायत केन्ना येयला, MLA तुमच्या कडेन केन्ना विचारपाक येयला. हेजे सगळे आन्सर नेगेटीव आसतले मोस्ट ऑफ द टायम.
तांकां मागीर आमी एक्सप्लेन करप आमी गोंयकार म्हणून कोण डिफायन केला आनी आमी हें बील व्हरून सरकाराक दिला 40 आमदारांक दिला आनी तेंच्यांनी तें एक्सेप्ट करूंक ना नाजाल्यार ते पास करपाक सोदिना हें आमी तांकां सांगपाक जाय. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें कितें करता आमचे गोवा फ्रेश आसा आमचे धंदेकार वेबसायट आमी केला हें सगळें आमी तांकां सांगपाक जाय. आमी भुरग्यांच्या एम्पॉवरमेंटा खातीर काम करता भायल्या लोकांचे जे इलिगलिटीज आसा तेंचेर आमी काम करता हें सगळें तांकां सांगून आमी मेंबरशीप फॉर्म भरपाक जाय. आतां मेंबरशीप तुमी फॉर्म भरतले केन्ना तुमी कोणाक फोर्स करूं नाका ताका जाय जाल्यार तो मेंबरशीप करतलो नाजाल्यार ना. इट इज फ्री ऑफ कॉस्ट भितर पयशे बिशे कांय भरपाचे ना. तेंच्यांनी फक्त आपलें नांव नंबर ते विलेज बीन ते घालून तेंच्यांनी आमकां ते फॉर्म दिवचे सो दॅट आमच्या सिस्टमान तेजो नंबर येतलो. फाल्यां आमची केन्ना मिटींग आसतली नाल्यार आनी कितें आसतलें आमी पॉलिसी मेकींग करतले तेन्ना आमी तांकां इनवायट करतले आनी आमच्या ग्रुपान एड करतले आरजी फॅमिलीन जॉयन करून घेतले. सो दिवाळी जाली की रोखडेंच हें काम चालू जावपाक जाय. सो तुमच्या गांवांत हे तुमी चालू कर. तुमच्या खांदोळा गांवांत कितले वॉर्ड आसा काय सेपरेट पंचायत पडटा खांदोळा सेपरेट पंचायत कितले वॉर्ड आसा 7 वॉर्ड. सो 7 कितले आसतली घरां कितली आसतली एका वॉर्डान 50-60 एका वॉर्डान घरां कितली आसतली 50 ओके म्हणजे 7 वॉर्ड 7 × 35 400-500 घरां मॅक्झिमम आसतली गोंयकारांची 400 घर जाल्यार 400 घरां भोंवपाक आमकां कितलो टायम लागतलो वॉर्ड वायज आमी भोंवले जाल्यार कितले वीक लागतले 2 वीक दवरया 2-3 वीक ओके. एक आमी मरे एक सगळ्यांक ऑल गोवा आमी प्रत्येक गांवांक एक म्हयनो दितले. एक म्हयन्यान तेंच्यांनी सगळी गोंयची A to Z आपआपली वॉर्ड पळय हें अशें न्हू की तुमकां सगळ्या गोंयांत भोंवपाक जाय तुमकां फक्त तुमच्या वॉर्डान भोंवपाक जाय. एकदां तुमी वॉर्डान भोंवले की तुमकां ऑटोमॅटीक लोकांक कळटलें कोण आरजी मेंबर आसा तो कोण आरजी आसा तो ते जॉयन जावपाक सोदता पळय ते जॉयन जातले. सो दॅट नेक्स्ट वॉर्डान भोंवपाक तुमकां ऑटोमॅटीक त्या वॉर्डाचे भुरगे मेळटले. सो अशें करून करून तुमी आख्खो गांव लास्ट मेरेन लास्ट वॉर्ड भोंवतले आनी सगळ्या वॉर्डाचे भुरगे तुमच्या वांगडा आसतले आनी एक तुमचें बॉन्डिंग जातलें. गांवचे पयलीं जे बॉन्डिंग आसलें पळय तशें बॉन्डिंग जातलें आनी हे एकदां बॉन्डिंग स्ट्रॉंग जालें न्हू की ऑटोमॅटीक तुमचे जे कितें इश्यूज आसा जे कितें तुमचे प्रॉब्लम्स आसा पळय ते एज अ विलेजर म्हणून सॉल्व करपाचे नॉट एज अ इंडिविज्युअल वॉर्ड एज अ विलेजर. आनी तुमकां जेन्ना सपोर्ट जाय तेन्ना माशेलांतल्यान सायडीच्यान दुसऱ्या सायडीच्या गांवांतसून आमोणे जाले हे सायडीच्या गांवांतसून तुमकां सपोर्ट दिवपाचें काम आमी करतले. त्या फॅमिली वांगडा कनेक्ट तुमकां आमी करतले. सो हे तुमकां जर रेडी जातले जाल्यार हांगा कितले भुरगे रेडी आसा हावस टू हावस डोर टू डोर वचपाक आपल्या वॉर्डान तरी कितले भुरगे रेडी हात वयर घाला प्लीज. ओके ऑलमोस्ट सगळे जाण तुमी रेडी आसा ऑलमोस्ट सगळे जाण रेडी आसा. सो आमी कितें करया आमी कितें करया बेगिनांतल्या बेगीन हो ड्रायव्ह चालू करया. आतां तुमकां कितें प्रश्न आसा आरजी बद्दल फाल्यां तुमकां डिफरंट क्वेश्चन येतले. पयलीं येतलो आरजी इलेक्शनाक वयता काय ना तो ओके. जेन्ना तुमकां येतलो आरजी इलेक्शनाक वयता ना तो आमी ह्या डिसेंबरान आमी डिसिजन घेतले आमी इलेक्शनाक वयतले काय ना. कित्याक आमी एवरी विलेजान वचून लोकांक विचारता की आमी वचपाचे काय ना. तुमकांय विचारता आमी वचपाचे इलेक्शनाक काय ना. ओके डन. सो आमी वचपाचे जाल्यार आमी तुमकां सांगता आमी 40 कॅन्डिडेट फील करतले वयता जाल्यार. सो हे लोकांक आन्सर दिवपाक जाय की बाय डिसेंबर 20 लोकांकूय तुमी विचारपाचें तुमकां कितें दिसता आमी वचपाचें काय ना तेंचो आन्सर नोट डावन करून घेवपाचो. आमचो मेंबरशीप बूक आसतलो आनी तुमचो एक रजिस्टर आसपाक जाय. कोणाचें कितें प्रॉब्लम आहा कोणाचें कितें इश्यूज आसा गांवांत वाड्यार तेंचें कितें म्हणणें आसा तेंचें कितें सजेशन्स आसा आरजी बरी करपाक आरजी ग्रो करपाक आरजी आनी पॉलिश करपाक जाल्यार ते तुमी सगळें नोट डावन करून दवरपाचें. कोणूय म्हणटलो आपूण एज्युकेशन फिल्डान आपूण एक्सपर्ट आसा आपूण एग्रीकल्चर फिल्डान एक्सपर्ट आसा आनी आपूण तुमकां हेल्प करपाक सोदता जाल्यार तेंचे सगळे नंबर नोट करून दवरचे नांवां नोट करून दवरपाचें. कित्याक आमी गोंया खातीर जे पॉलिसी फ्रेम करतले ते पॉलिसीज आमी फ्रेम करतना तांकां इनवायट करतले कित्याक ते एक्सपर्ट आसतले त्या हितून. सो अशी पॉलिसीज फ्रेम जावपाक जाय गोंयाक लागून जितून आमचे बेनिफीट फक्त आनी फक्त गोंयकारांक जावपाक जाय. आयज गोंयांत कोळसो येता आमकां बेनिफीट आहा तेजो. आयज व्हडले बिल्डिंग्स येता तुमी खांदोळा म्हण एक प्रोजेक्ट व्हडलो बंद उडयला तशेंच गांवांत बिल्डिंग्स येता तेजो बेनिफीट आसा आमकां. हे मायग्रंट सगळे धंदो करता रस्त्यार बसता आनी कितें करता आमकां बेनिफीट आहा तेजें. मार्केटां येदी व्हडली बांदून दिली आमकां बेनिफीट आहा त्या मार्केटांचो आमकां कांयच बेनिफीट ना. सो हें सगळें आमकां परते घेवपाक जाय आनी परते घेतले जाल्यार आमकां सगळ्यांत पयलीं युनायट जावपाक जाय एज अ फॅमिली. पयलींच्या भशेन लोक एकामेकागेर गांवांत वचना हें चालू जावपाक जाय. तुमचे वॉर्ड वायज भुरगे आतां पळय आतां हे भुरगे कशे आतां माशेलांतले भुरगे कशे एक्टीव जाला तिवऱ्याचे भुरगे कशे एक्टीव जाला. सो सेम टीम हांगा जावपाक जाय. तुमी एक्टीव जावपाक जाय तेंच्या वांगडा जेल अप जावपाक जाय. आतां ते हांगा पळय बोमाचे भुरगे येतले वा ती
तिवऱ्याचे माशेलांतले भुरग्यांतले हे सगळें परते तुमच्या खानोळाचे भुरगे आतां येवपाक जाय आनी हे करून टीम ग्रो करपाक जाय आनी स्ट्रॉंग करपाक जाय कित्याक हे दलालांक जर आमी घरा बसयतले जाल्यार आमकां पयलीं युनायट जावचें पडटलें बेज इज युनिटी आमकां पयशे नाका आमकां युनिटी पयली जाय युनिटी जर आसली जाल्यार केदेंय व्हडलें केदीय फायट केदेंय रेवल्युशन आमकां सक्सेसफूल करपाक जातलें पूण आमी जर इगो घेवन रावले एरोगन्स घेवन रावले म्हाका कितें पडलां हें चिंतीत रावले जाल्यार केन्नाच आमी सक्सेसफूल जावचे ना केन्नाच ही क्रांती फुडें पावची ना ह्याच लेवलार उरतली आमकां ती ह्या लेवलार न्हू आमकां ती नॅक्स्ट लेवलार व्हरपाक जाय जे हितून आमकां आमचे पॉलिसीज फ्रेम करपाक मेळोंक जाय आमच्या गोंयांत कितें जावपाक जाय आमी डिसायड करपाक जाय आमच्या गांवांत कितें जावपाक जाय हें आमी डिसायड करपाक जाय ग्राम सभेक आमकां अटेंडन्स वाडोवपाक जाय सो बेस टीम जाली आमचे बायलांचे प्रोग्राम आसा रुरल वुमन डेव्हलपमेंट तो आमकां चालू करपाक जाय बेगिनांतल्या बेगीन नेक्स्ट वीक आतां कमिंग विकान आमची बसकडे ऑलमोस्ट 40-50 बायलां रेडी जाल्ल्या तांकां घेवन मेळावलीची बायलां आसा तांकां घेवन आमी प्रोजेक्ट चालू करतले डिसेंबर म्हटल्यार आमचो फर्स्ट प्रोजेक्ट चालू जातलो सो हांगाय जी बायलां आसा हाऊसवायफ आसतली फाल्यां त्या हाऊसवायफांक कितें तरी इनकम जनरेट जावपाक जाय 1,500 रुपया दितात तांकां मिटिंगेक आपूण बसयतात तांकां सांगता तुमी मिटिंगेक येवंक ना तुमचे पयशे कॅन्सल जातले सेल्फ हेल्प ग्रूप हें त्या नांवान तेंचें फक्त राजकारण चल्लां आमकां तें करपाचें ना आमकां एम्पॉवरमेंट करपाक जाय ताका लागून तुमची टीम जावपाक जाय मेन म्हटल्यार हांगा लेडीज जी आसा भुरगीं चेडवां बायलां आसा पळय तांकां इन्क्लूड करा टिमीक व्हेरी इम्पॉर्टंट तेंच्या शिवाय क्रांती जावची ना मेळावली तुमी पयला कोण प्रोटेस्ट करता ते डेली रस्त्याचेर कोण आसता दादले का बायलां सो आमकां तांकां घेवन फुडें क्रांती व्हरपाक जाय कित्याक हें फूल राजकारण जें चलता पळय तें बायलांचेर चलता तांकां भंय घालतात तुमकां पयशे मेळचे ना तुमकां हें मेळचें ना तें दितलें हें दितलें काल सीएमान कार्यशाळा म्हणून घेतली कसली हांव जाणा बायलांची बरी कार्यशाळा घेतलो म्हणून इलेक्शनाची तयारीची कार्यशाळा घेतली म्हळ्यार हेंची मेंटेलिटी दिता ज्या बायलांक आमी एम्पावर करपाक जाय आसलें कितें तरी स्कील डेव्हलपमेंट करून तांकां तें ट्रेनींग कसली दिता इलेक्शनाक पट्टे गळ्यांत घालून कशें भोंवपाचें हें शिकयतात ती हे सीएमाक लज ना हे सीएमाक तुमच्या आमदाराकूय लज ना हांकां लज कांय ना तो सांगतालो म्हादयचो एक थेंब जरी दिलो जाल्यार आपूण सरकाराच्या अगेन्स्ट वयतलो आनी रिजायन करतलो म्हणून थंयच आहा खुर्ची धरून आसा काय ना म्हादयचो थेंब आख्खी म्हादय गेली हो थंयच आसा भाशणां दिता सो हेंची भाशणां आमकां आतां आयकपाची ना आनी तुमी मेन म्हटल्यार फियरलेस जावपाक जाय भंय हेंचो आसपाक जायना हे आमदारांक जर भिवन रावले जाल्यार आमी काबार जातले हे कोण राजा न्हू गुंडा न्हू हांकां कापासतात ना रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडेन दोळे वयर करून पळोवपाक म्हणून हे फाटल्या फाटींतले बायजानपणां करतात फोन मारतात ते गोविंद गावडेक हिम्मत आहा जाल्यार मनोजाक म्हाका फोन मारपाक सांग विरेशाक फोन मारपाक सांग आनी आमकां प्रियोल कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवं नाका म्हणून डायरेक्ट सांग जेन्ना तेणी सांगलेलें आमी बोमा वचून मिटींग घेवन दाखयली आतां माशेलानूय बेगिनात बेगीन मिटींग आसतली आमची एकदां आमी परमिशनाक ऑलरेडी घातला रे परमिशनाक अजून घालना सो बेगीन परमिशनाक घाल हांगा माशेलान एक बरी मिटींग घेवया कित्याक ह्या गोविंद गावडेक आमकां काबार करपाक जाय सारको तो गांवांत वाड्यार येवपाक ताका लज दिसपाक जाय ताका सारको एक्सपोज करया सारको म्हणल्यार सारको हांगाली स्क्रॅप यार्डां आमचे भुरगे कंप्लेनी घालता हांगा प्लॉटिंग जाता आमचे भुरगे कंप्लेनी घालता आनी कितें बिल्डींग जाता आमचे हांगा भुरगे कंप्लेंट घालता कोर्टांनी वयतात हेंच्यांनी कितें करपाचें बसोन हें कितें करता आमदार कितें करता हें काम कोणचें आमदाराचें काय ना आं पळोवपाक जाय कितें ना तेणी पंचायतीचेर लक्ष दवरपाक फक्त म्हाजी पंचायत म्हणून फक्त कलेक्शन करपाचें आनी दुसरें कांय ना फक्त कलेक्शन सेंटर करून दवरल्यार फॅक्टरी करून दवरला सो हे सगळे बदल घडयतले जाल्यार तुमी ग्रामसभेन एक्टीव जावपाक जाय ग्रामसभेन आयज थोडे हांगा भुरगे आसतले ग्रामसभेन वयता ते सो इवन आमचे आतां भुरगे वयतात माशेलांतले भुरगे तिवऱ्याचे वयता तेंच्या कडल्यान तुमी शिकपाक जाय आनी हे सगळें एक फॅमिली कशी तुमी वावरपाक जाय जो मेरेन आमी फॅमिली म्हणून ट्रीट करचे ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही एक फॅमिली म्हणून ट्रीट करचे ना तो मेरेन आमी वयल्या लेवलाचेर नेक्स्ट लेवल क्रांतीची म्हणटा पळय ती जावची ना आतां आमी सद्या अवेरनस फेसीन आसा सो बाय डिसेंबर एंड म्हणल्यार आमचे अवेरनस काबार जावपाक जाय आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स बाय डिसेंबर एवरी घरान पावपाक जाय तुमी तुमच्या गांवाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय तुमी रेडी आसा तुमच्या गांवाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक गांवां घरान वचपाक सो बाय डिसेंबर एंड जालें की नेक्स्ट एकदा पॉलिटिकल पार्टी म्हणून डिक्लेअर जाली फ्रॉम जानेवारी ऑनवर्ड्स नेक्स्ट लेवलाचे कॅम्पेन जातले नेक्स्ट लेवलाचे काम जातले नेक्स्ट लेवलाचे रेव्होल्युशन जातले पूण तेच्या पयलीं एवरी घरान आमकां मेंबर्स जाय कांदोळा पंचायतीन कितले वोटर्स आसा कितले वोटर आसतले 2000 3000 चड ओके 7 वॉर्ड इंटू 500 7 3000 तरी आसतलेच आसतले मिनिमम सो आमकां कमीत कमी आमकां एक दर आमकां एक 700 ते 800 मेंबर करपाक जाय 700 ते 800 मेंबर ह्या गांवांत कांदोळ्या
ह्या गांवांत करपाक जाय जातले 700-800 मेंबर्स गोवन केले फोर्स करप ना कोणाक पूण तुमकां दिसता की आमी जर लोकांक बरे भाशेन एक्सप्लेन केलें बरे भाशेन सांगलें लोक जॉयन जातले आमकां दिसता तुमकां सो ते सगळे तुमचेर आसा तुमी जेन्ना घरान वयतले तेन्ना तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून वयतले तेंचे रिप्रेझेंटेटीव म्हणून वयतले सो तुमचेर डिपेंड आसा तुमी लोकांक कशें कन्विन्स करता लोकांक तुमी कशें तुमकां प्रेजेंट करता आनी लोकां कडेन कशें तुमी बॉन्डिंग करता लोकां कडेन कशें उलयता लोकांचे इश्यूज अंडरस्टँड कशें करता वचोन फक्त आपले सांगून येवं नाका लोकांचे प्रश्न पयलीं आयका तेंचे ग्रिवन्सीस कितें आहा ते आयका अजून मेरेन आमचे गोंयकारांचे ग्रिवन्सीस कोणें आयकूंक ना म्हणून ही पाट पडले आमचे जर कंप्लेन आमचे ग्रिवन्सीस हे सरकारान हे पंचायतीन आयकलेले जाल्यार हे दीस येवचे ना सारकें सो आमकां कितें तरी डिफरन्स करपाक जाय आमकां डिफरंट करपाक जाय बाकीचे पॉलिटिशियन करता तशें आमकां करपाक जायना आमकां हे इश्यू इतल्याक लागून आतां नोट डावन करूंक जाय सो दॅट फाल्यां सोबत आरजीचो सरकार येयलो जाल्यार आमकां चिंतपाक जायना खानोळ्या गांवांत कितें जाय कितें ना खानोळ्या गांवांत कितें प्रॉब्लम आसा कितें ना तें स्टडी करपाक परत सीएमा वचून आमी स्टडी करता म्हणपाक जायना आमी इलेक्शना पयलीं आमची सगळी स्टडी कंप्लीट जावपाक जाय खंयच्या गांवांत कितें जाय खंयच्या गांवांत कितें प्रॉब्लम आसा खंयच्या गांवांत कितें डेव्हलपमेंटल वर्क जावपाक जाय डेव्हलपमेंटल वर्क म्हणल्यार तें तुमकां एक्सप्लेन करता डेव्हलपमेंटल वर्क डजंट मीन ओन्ली इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्युमन रिसोर्स मॅपींग जावपाक जाय खानोळा गांवांत कितले भुरगे इंजिनियर आसा कितले भुरगे ITI आसा कितलीं बायलां हावस किपींग करपाक रेडी आसा कितलीं बायलां बिजनस करपाक रेडी आसा कितले भुरगे बिजनस करपाक रेडी आसा हे सगळो डेटा आमच्या कडेन कलेक्ट जावपाक जाय हो डेटा जर करल्यार पयलीं आमची ग्रावंड टीम फर्स्ट लेवलाचेर जे आसा पळय ते रजिस्ट्रेशन कंप्लीट जावपाक जाय आनी मागीर आमकां ह्युमन रिसोर्स मॅपींग करपाक जाय इतल्याक लागून तुमकां पुणे इंडस्ट्रियल इस्टेट कितल्या पयस तुमकां हांगल्यान 10-12 किलोमिटर ओके सो ह्या रेडियसांतले जे गांव आसा ते 10 किलोमिटराच्या गांव रेडियसान जे गांव येतले पळय ते सगळे गांवचो आमी प्लॅन केला की सगळ्या गांवचो रिसोर्स मॅपींग करून डेटा काडटले आनी तो IDCच्या मॅनेजराक व्हरून सबमीट करतले कितले भुरगे आमच्या कडेन अवेलेबल आसा सो कुणय आनी मडकय जे इंडस्ट्रीज आसा त्या कंपनीन आमच्या भुरग्यांक प्रिफरन्स दिवपाचो म्हणून सो हें तुमकां करचें पडटलें आमी करचें ना प्रोग्राम्स आमी दवरतले पूण तें एक्झिक्युशन सगळें तुमकां करपाक जाय लोकांक सांगपाचें काम तुमकां करपाक जाय आनी हो मॅपींग हो डेटा एवरी विलेज आसपाक जाय आमच्या कडेन खानोळाच न्हू एवरी विलेज कित्याक वेर्ना इंडस्ट्री येदी व्हडली आसा 50,000 लोक 30-40,000 लोक काम करता आसतले थंय आमचे गोंयकार कितले पर्संटेज आसतले कितले काय दिसता तुमकां 20% मॅक्झिमम चडांत चड 30% आसतले चडांत चड मॅक्झिमम तेच्या वयर ना मडकय तेंच्यांनी फायंड आउट केले तेन्ना कितले तरी 6.5% तांकां मेळ्ळे पुणे तसो 20% आसतलो सो आनी 30 ते 40% गोंयकार आमी बिंदास करपाक शकता पूण ही फायट युनायटेडली जावपाक जाय 10 गांव एकठांय येवन वेर्ना इंडस्ट्रीचेर मोर्चा वचपाक जाय नाजाल्यार पुणे इंडस्ट्रीचेर मोर्चा वचपाक जाय IDC मॅनेजराक धरपाक जाय आमच्या गांवांत फॅक्टरी आसा आमच्या गांवांत पोल्युशन तुमी करता आमच्या गांवचे उदक तुमी यूज करता लायट यूज करता आमच्या गांवची पंचायत तुमकां NOC दिता जाल्यार तुमी आमच्या भुरग्यांक कित्याक एम्पावरमेंट करता आमचे गोमदान जागे तुमकां दिले IDCक दिले फक्त आमचे लोकल एम्पावरमेंट जावपाक जाय म्हणून पूण जाता आमचें एम्पावरमेंट ना सो हें करून घेतलें जाल्यार पयलीं प्लॅटफॉर्म क्रिएट करया बेस क्रिएट करया आनी मेंबरशीप बेगीन नेक्स्ट वीक म्हटल्यार दिवाळी जावन रोखडी मेंबरशीप घरान चालू करया तेन्ना मागीर कितें प्लॅन आसतलो तो आमी व्हिडिओ काडटले आनी तुमकां सांगतले जे परते हांगा येवपाक केन्ना मेळटलें खबर ना कित्याक कितलेशे गांव आसा ज्या गांवांत आमी आजून पावूंकूच ना सो आमी ते मॅक्झिमम कवर करपाक बाय डिसेंबर आमचे ट्राय आसा सो तुमकां कितें विचारपाक जाय आनी तुमचे कितें क्वेश्चन आहा प्लीज विचारा कितेंय क्वेश्चन तुमकां आसा जाल्यार तुमकां दिसता आमी घरान गेलो की आमकां हो क्वेश्चन फेस करचो पडटलो जाल्यार तेचो आन्सर कितें दिवं तुमकां कितेंय दिसता जाल्यार क्वेश्चन विचारपाक शकता क्वेश्चन जाय आमकां सो पळय इतलीं वर्सां आमी ओगी रावले फाल्यां मागीर कितें जातलें फाल्यां तुमी घरान गेले तुमकां कोणी क्वेश्चन केलो तुमच्या मनान आसता आतां कितें आसा डायरेक्ट विचारा हांव तुमकां आन्सर दिता सो दॅट तो आन्सर तुमी तांकां दिवपाचो कशें आसपाक जाय आमची आयडियोलॉजी जे हांव उलयतां पळय जे आमी RG रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच उलयता आमची जी आयडियोलॉजी आसा ती तकलेन तुमच्या फीट जावपाक जाय आमचो आन्सर आनी तुमचो आन्सर सेम आसपाक जाय डिफरंट न्हू जाल्यार आमी एक उलयता तुमी एक उलयता आनी मिसमॅच जालें न्हू जाल्यार लोक म्हणटाले हे फोटोवपाक येयला सो तुमची आयडियोलॉजी तितल्याच क्लियर आसपाक जाय तुमची मायंड तितल्याच क्लियर आसपाक जाय एकदां तुमची मायंड क्लियर जाली ऑटोमॅटीक तुमी कॉन्फिडन्स जातले आनी लोकांच्या घरान वयतले ना जावचें ना कितेंय क्वेश्चन आहा जाल्यार
आणि फंडिंगाचे सांगता आमकां फंडींग येता तो फक्त आनी फक्त नॉर्मल कॉमन गोंयकारां तेंचोच आमी बिल्डर्स पॉलिटिशियन हेंच्या कडल्यान फंडींग घेयना. आमी जर पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म केले आनी खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडरांक आमच्या पॉलिटिकल जे लिडर्स आसा पॉलिटिशियन्स आसा एक्स MLAs आसा नाजाल्यार आनी कोणा तांकां आमी टिकेट दिवचे ना आनी तांकां भितर एंट्री सुद्दां दिवचे ना. मागीर मेन म्हटल्यार आमी सपोज कोण म्हणटा आमकां तुमचे 18 सीट येयले 15 सीट येयल्यार कितें करतले आमी खंयच्याच सरकाराक खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीक आमी तेंको दिवचे ना. आमी जाय जाल्यार ऑपोजिशन रावतले पूण ते दीस येवचे ना. पूण हो एक आन्सर तांकां आमी 100% जर देंवता जाल्यार सरकार करपाकूच देंवतले आनी आमी 100% सरकार करतले. आमी हे काँग्रेस BJP काँग्रेस आसा भितर गोवा फॉरवर्ड आम आदमी पार्टी MGP हांकां वोट स्प्लीट करपाक दिवपाचें ना. फायट आतांचो सरकार आसा मॅक्झिमम 27 MLA तेंचे BJP वर्सीस RG जावपाक जाय जर जाता जाल्यार. हे बारीक बारीक कोण आसा पळय 2-2, 3-3 सिटां वाले हांकां भायर काडून मारपाचें. ही तयारी आमी दवरपाक जाय. तांकां निवडून हाडून परते BJPक आमकां रुलान हाडपाक जायना. हें लोकांक डायरेक्ट सांगपाचें. पूण सद्या जे आमी उलयतले लोकां कडेन ते रेव्होल्युशनरी गोंयचें काम उलयतले कोगो बील उलयतले आनी जॉयन करून घेतले. जे इलेक्शनाची कॅम्पेन आसतली ते आमी फक्त पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म जाले आमी डिक्लेअर केले की मागीरूच आमी तेजे सेपरेट आमचे कितें उलोवपाक जाय कितें लोकांक सांगपाक जाय ते मागीर आमी डिस्कस करूया. ओके पूण हे बेज जर क्वेश्चन तुमकां येयले जाल्यार आनी कितें आसा फंडिंगाचेर तुमी उलयताले रुमर्स आसा की तुमकां चर्च फंडींग आसा तुमकां NRI फंडींग करता आनी हो जर तुमकां फंडींग जाता ते खंयच्या बेसिसाचेर उलयता की रुमर्स आसा ते खंयच्या बेसिसाचेर तुमकां दिसता की हे ते भायर सरले अशे रुमर आनी सेकेंड थींग तांकां कितें प्रवृत्त करता अशें म्हणपाक की तुमकां ते फंड येता जो पर्यंत हांव तुमकां आनी तुमकां पर्सनली जितलो वळखता अशें म्हाका खंयसरूच दिसना की तुमी कसले फंड खंयसर घालून ते यूज करतात. एक नॉर्मल ह्यो मिटिंगो आसता हेका फंड तुमी जाणा कितें पूण ते कित्याक लागून अशें म्हणटा की तुमकां ते फंडींग करता आनी NRI कडसून आयज कशें जालां आमी सपोज नॉर्थान जेन्ना काम करता नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टान तेन्ना आमकां अशें म्हणटा की आमकां आमी चर्च फंडेड आसा कित्याक हांगा हिंदू पॉप्युलेशन चड आसा. सो हे सगळे पॉलिटिकल पार्टी रिलिजियस कार्ड प्ले करता. एवरी टायम तेंच्यांनी आमकां गोंयकारांक रिलिजनाचेर डिवायड केला. सो कितें तेंच्या मनान कितें जावपाक जाय तांकां मेजॉरिटी हिंदू वोट बँक आसा. सो हिंदू वोट बँकाक ते कितें सांगपाक सोदता आमी कॅथलिकांक सपोर्ट करता आनी जेन्ना आमी सालसेटान वयता जेन्ना आमी सावथ गोवा वयता तेन्ना ते कितें म्हणटा आमकां आमी RSS फंडेड RSS बॅकअप म्हणजे आमकां BJP सपोर्ट करता. म्हटल्यार कित्याक हिंदू आनी क्रिस्तांवांचे जे डिवायड आसा पळय ते आनी डीप करप आनी ते चालूच दवरप. आनी जे ते NRI फंडींग म्हणटा आमी तुमकां सांगपाक सोदता आयज आमकां जे फंडींग येता आमकां जर NRI खंयच्या फंडींग दिवपाक पासून जाय जाल्यार आयज तांकां डायरेक्ट आमच्या एकाउंटाचेर तांकां पयशे घालपाक मेळना. सो ते खूब जाण NRI जे आमचे गोंयकार भायर आसा ते हेल्पलेस जाता. मागीर आमी तांकां सांगता आमकां कितें लॅपटॉप धाड आमकां कितें मोबायल धाड आमकां कितें गॅजेट धाड. सो तशें करून आमी तेंच्या कडल्यान हेल्प घेता. रिजन इतलें की आमचो एकाउंट जो आसा रेव्होल्युशनरी गोनिस्ट सोसायटी एकाउंट हितून फॉरन कोणूय आउट ऑफ इंडिया कसलो एकाउंट आसा तो पयशे ट्रान्सफर करपाक शकना आपणाक जाय जाल्यार सुद्दां. इट इज इम्पॉसिबल. आनी सरकार आमच्या नदरेन आमच्या एकाउंटांचेर फूल नजर आमच्या HDFC बँकेन एकाउंट आसा बरोडा बँकेन हांव पयलीं गेल्लो. सो थंय स्लो सर्वीस म्हणून बँक HDFCन गेलो. दोनाय बँकेच्यान आमकां भुरग्यांचे फोन येयले की तुमचो एकाउंट ट्रेसिंगेचेर घातला आनी तुमचो एकाउंट ते मॉनिटर करीत आहा म्हणून. जर आमचें कितें आसलें फंडींग आसलें कितें आसलें जाल्यार तुमकां दिसता हो सरकार आउट करचो नासलो इतले मेरेन आं इतले बोवाळ मारता हे ही फंडींग ती फंडींग जाल्यार कित्याक तुमची आमी सोसायटी आमी तुमच्या अंडर रजिस्टर आसा गोवमेंटाच्या अंडर आसा. तुमी आमचें फंडींग एक्सपोज करपाक जाय आसलें आनी आमी चॅलेंज करता तांकां. जर सरकाराक दिसता आमकां भायल्यान फंडींग येता चर्च फंडींग येता लाखांनी रुपया येता जाल्यार तेंच्यांनी करोडांनी रुपया येता जाल्यार तेंच्यांनी ते फंडींग एक्सपोज करचे डायरेक्ट एक्सपोज करचे. आमी फियरलेसली फेस करपाक रेडी आसा. तांकां जर कापासतात आसा CMाक कापासतात आसा ना जे कोण रिमोट स्प्रेड करता आमी RSS सांगता ते सांगता तशें तांकां चर्च फंडेड आसा तो तेंच्यांनी प्रूफ दिवचो. कोणाक दिसता आमी RSS फंडेड RSS बॅकींग आसा नाल्यार RSS मेंबर्स म्हणून आमी जाल्यार आमचे फोटो तेंच्यांनी RSS नाल्यार आमची मेंबरशीप कितें तरी फॉर्म तेंच्यांनी आउट करचें. इतलीच आमची चॅलेंज आसा. आनी हे सगळे रिमोट इतल्याक लागून की फर्स्ट टायम गोंयकार रिलिजन सायडीक दवरून विलेजीस सायडीक दवरून नॉर्थ सावथ सायडीक दवरून युनायट जाल्लो आनी हें तांकां पळोवपाक जायना. आनी हे आमचे जे मिटींग जाता आतां हांगा मिटींग घेतले आमी आमकां रुपयाचो पासून खर्च ना. आतां तुमी अरेंज केला तुमी बाटल्यो हाडला तुमी फुलां हाडला तुमी खुर्च्यो लायला तुमी बॅनर प्रिंट केला आमकां काय फंडींग आमकां हांगा हें करपाक फंडींगेची गरज ना. सो आमी सुद्दां आमकां जेन्ना भायल्यान फोन येता ना आनी खंयचे आमी तांकां इतलेंच सांगता आमकां तुमी गॅजेट्स दिया
आमकां गॅजेट्स जाय, आमकां बरे कॅमेराज जाय, आमचे शूट करपाक मिटींग, आमचे भुरगे गोंयचो बाजारार रिपोर्टर आसा तांकां हँडिकॅम्स जाय, आमकां लॅपटॉप जाय जे भुरगे विडियोज करता, ग्राफिक्स करता, डेटा एंट्री करता, हेका लागून आमकां लॅपटॉप जाय, आमी ऑफिसां आतां ओपन करतली, आमकां टेबल्स जाय, आमकां प्रिंटर्स जाय, आमकां तुमी इन कायंड आमकां तुमी कितें तरी डोनेट करा. आमकां पयशे घेतले म्हणून आमची पोटां भरची ना, फाल्यां आमकां ती वस्तू घेवपाक जाय, तुमी डायरेक्ट तुमी धाडून दिया, नाजाल्यार तुमी कोणा कडेन तरी डायरेक्ट कोण वेंडर आसा ताका सांगा आमकां दिया म्हणून तुमी. आतां भुरग्यांनी कोणें कुवेटच्या भुरग्यांनी सत्र्यो दिल्ले, काल तुमी पयला आसतलें रॅली, 50-60 सत्र्यो तेंच्यांनी दिले, तेंच्यांनी डायरेक्ट त्या वेंडराक पयशे धाडले, सत्र्यो आमच्या कडेन पावले. सो त्या रितीन आमचें रेवल्युशन आनी क्रांती आहा पळय त्या रितीन चलता. आतां हांगासले भुरगे कितलेदा मिटिंगेक येता, तांकां तुमी विचारूंक शकता की तांकां केन्ना तरी आमी पेट्रोलाक पयशे दिला ना जेवपाक पयशे दिला, हें केन्नाच आमकां गरजूच पडना. कित्याक ही पट्टेवाल्यांचे गँग न्हू, हे क्रांतिकारी गोंयकारांचे गँग. हांगा लोक स्वता आपल्या बोल्सांतले पयशे काडटा आनी मोडटा. सो कोणाय खूब कितें डावट आसा जर आनी कोण जर सांगता ताका इतलेच दितात प्रूफ दाखय. तुमी इतलीं वर्सां गोंयकारांक ट्युशन केला, तुमी चर्च फंडेड प्रूफ दाखय, तांकां NRI फंडींग येता तूं प्रूफ दाखय, तांकां आनी कितें जाता प्रूफ दाखय. आतां खंयचोय गोंयकार भायल्यान आमकां कितें दिता, आमी ताका ना म्हणचे ना, कित्याक आमकां तें जाय. तो गोंयकार आपल्या मोगान दिता. आमी कोणाचें चोरपाक वचना, आमी कोणा कडेन आनी कोणाक लुटपाक वचना. खंयचोय गोंयकाराक दिसता आमी रेव्होल्युशनरी गोवन हें फंड करपाक जाय, जाल्यार आमी गॅरंटी दिता तें फंड बऱ्या रितीन यूज जातलें म्हणून. आमी आमची फळगां मारिना. आतां हो सायनो हो भुरगो UK आसता, नावेलेचो तो आतां 1 म्हयनो स्पेशल लीव काडून हांगासले थंयचे सावथ गोवाचे आमचे टिम्स बिल्ड करपाक स्पेशल येयला आनी आमच्या वांगडा रावपाक स्पेशल तो पयशे मोडून येयल्लो आसा. आतां आमकां लोक म्हणटले तो तुमी व्हडले व्हडले BMW कोण काल म्हणलो म्हणून कितले 1,29 lakhs म्हणून हेजे एकाउंटान आसा, तो कॅश मर्सिडीज घेवपाक गेलो 45 lakhsची. थंयचो वेलिंगचो सरपंच सांगता, जेचे 2 लिगल आनी 2 इलिगल ब्रदर चलता. ओके, ते सोड, तो गोंयकार करून इलिगल करता, इलिगल आमकां पडलेलें ना, नुस्तें तरी हाडटा आनी गोंयकारांक दिता. सो तेकाय थँक्यू म्हणटा आमी, लायव्ह पळयता आसतलो. फॉर्मेलीन घालिनासतलो रे गोंयकार. सोड, ते एक पॉलिटिकल एस्पिरेशन आसतलें की आपूण व्हॅली कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावतलो, हे ते ड्रीम सद्या काबार जाला म्हणून असो टेन्शनान आहा तो. सो हो आतां सायनो आमकां घेवन आतां तो म्हाका दिसता 1st की 31st कितें पावला तो. येयला त्या पासून तो म्हाका दिसता घरा एकूय रात न्हिदोंक ना, एक रात पासून न्हिदोंक ना. फूल टायम आमच्या वांगडा आसा, कंटिन्युअस. तेजी सोयऱ्या ताका काल मिटिंगेक येवन मेळ्ळा. इमेजीन करा, हें डेडिकेशन. आतां तेच्या आमी गाडयेन भोंवता, तो गोंयान आसता, तेजी गाडी आसा घरा, तो BMW घेवन भोंवता. तेणी आपल्या कश्टान तो भायर पयशे जोडून तेणी कश्टान जोडलेली आसा, घेतलेली आसा. कोणी म्हणटलो कितें मनोज BMW भोंवता, हें भोंवता. तो म्हणटा आपणाक तो तेजी गाडी, तेका भोंवपाक जाय आनी आमकां घेवन भोंवपाक जाय. जाल्यार भितर आमचें कितें चुकता तुमीच सांगा. आमची गाडी तुमी लाशयली घालली ती, आमच्या कडेन गाडी ना आतां. कोणें बाबड्यान आपली पजेरो दिल्या, तिचें कितें तरी काम येयलां म्हणून ती गॅरेजीन आसा सद्या. सो आमचें लायफ तशें चलता. आमी रेवल्यूशन आमकां पयशे जोडपाचें काय हें व्हडलें कितें म्हणटा तें जर आशा आसली जाल्यार हांव जिओलॉजिस्ट, हांव रिगार वचूं शकतालो. हांव 8-10 लाख रुपया आयज सॅलरी आसपाची, म्हाका पास आवट जावन ऑलमोस्ट 10 वर्सां जालीं. तो आयफोनान आसलो, तोय आपलो बिझनस करून आनी कितें कितें पयशे जोडपाक हांगा कितले भुरगे तुमी हांगा जें काम करता तेंय करपाक शकताले, एक्सटॉर्शन करपाक शकताले. आतां हे बिल्डिंगे हाडयता रे व्हडले की तांकां ऑफर येणार तुमकां ऑफरी, आं तांकां ऑफरी येना. हे व्हडली स्क्रॅप यार्ड हाडयता तांकां ऑफरी येना. सगळें चलता, पूण आमकां गॅरंटी आसा आमचे भुरगे पयशांक लागून फाटीं सरचे ना. आनी कोण जर सरलो जाल्यार आमी ताका आर्जीन दवरपाचें ना आनी ताका डिफेम 100% करतले. हें सांगता, फाल्यां कोण आर्जीच्या नांवान कोण पयशे घेतलो, जर आर्जीच्या नांवान एक्सटॉर्शन करतलो आनी कितें करतलो, हें प्लीज आमकां आमच्या नदरेक हाडा. कोणूय टीम मेंबर आसूं ना, कितलोय कोर आसूं, कितलोय ओल्ड आसूं, आर्जीच्या नांव मिसयूज जावपाक जायना. जर तो रायट आमकांच ना, फावंडर मेंबर्सांक ना, जाल्यार तो दुसऱ्यांकूय नासतलो. सिंपल आमची पॉलिसी आहा. कोणीच एक्सटॉर्शन करपाक जायना, वायलन्स करपाक जायना. इवन आमी पुलिसांक डायरेक्ट सांगलेलें आहा, जर कोण भुरगो अशें हप्ते उखलपाचें करता रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या नांवान, जर कोण वायलन्स करता जाल्यार प्लीज तांकां भितर उडया. आमी तेंची बेल करपाक ना, तांकां सपोर्ट करपाक येवचें ना. ही आमची क्लियर मॅसेज आसा सगळ्यांक. कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन सॅक्रिफायसान बिल्ड जालें, पयशांनी न्हू, सॅक्रिफायसान लोकांनी. आमी 2.5 वर्सां आमी फंडींगूच चालू करूंक नासलें. आमचें फर्स्ट फंडींग आमी चालू केलें, आमी डोनेशन ओपन केलें ग्रीन गोवाक लागून, झाडां लावपाक लागून. तेन्ना आमकां ऑलमोस्ट 1.2 lakhs कितें तरी फंडींग येयल्लो. तेन्ना आमी ऑलमोस्ट फूल गोंयभर ऑलमोस्ट 10,000 झाडां लायलीं, ऑलमोस्ट 10,000 ऑल ओवर गोवा. अंदू आमी हेका ग्रीन गोवाक फंडींग घेवंक ना, कोवीड आसलो. लोकांनी आपल्या गांवांत लायलें. हांगा तुमी कितलींशींच लायल्या झाडां, पूण तांकां आमी दिवंक ना, तेंच्यांनी आपल्या पयशांनी झाडां लायलीं.
सो हे करून हे रेव्होल्युशन चलता आनी क्रांती चलता आनी हे फुडें हे इलेक्शन सुद्दां तशेंच चलतलें व्हडलें काय रॉकेट सायन्स ना तुम्ही जर स्ट्रॉंग रावले युनायटेड रावले इलेक्शन जिखपाक आनी हेंचे गर्व हरण करपाक आनी वस्त्र हरण करपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्साक टायम लागपाचो ना मात कितें विचारपाक जाय तुमकां प्लीज तेणे विचारला ते क्वेश्चन जाय म्हाका सो दॅट तुमचे मायंड क्लियर जातले आनी तुमकां लोकांक सांगपाक मेळटलें कित्याक म्हाज्या तकलेन सगळेंच ना तुमकां सांगपाक क्वेश्चन येयलोकूच म्हाका बरें पडटा आन्सर दिवपाक या आता हे जे 4 प्रोजेक्ट चलता पळय गोंयांत ते जावपाचे आहा ते जेन्ना आमी गुगलार सर्च करता तेन्ना आमकां तो ट्री कटींग नंबर्स मेळटा 50,000 60,000 काल सीएमान म्हटलें की हार्डली 13,000 ट्रीज कट जातले सो एक्झॅक्ट हे ट्री नंबर्स सांगपाक शकता कशें आसा आतां तुमी जर गुळेली वयशात गुळेली आमच्या भुरग्यांनी एक जेन्ना गुळेलीचो प्रोटेस्ट चालू जाल्लो फर्स्ट चालू जाल्लो 4 भुरग्यांनी येवन व्हिडिओ काडलो तेन्ना आमी तांकां म्हणलेले झाडां मेजा म्हणून तेंच्यांनी डबे दवरलेले डबे फोटो खंय तरी आसतले मोबायलार डबे घेवन तेंच्यांनी 3-4 तरेचे डबे दवरलेले कलराचे पेंट आनी ते पेंटिंगेचे डबे घेवन ते 4-4 टीम करून गुळेलीचे भितरले ते रान आहा ते भोंवताले 3 दिसांक तेंच्यांनी ऑलमोस्ट 30% 40% एरिया 30% एरिया कवर केले आसतली तांकां 21,000 झाडां मेजली आनी जर पळय सरकाराचें मार्कींग 5 झाडां जर आसा जाल्यार 2 झाडांक मार्कींग आसलें 3 झाडांक ना हो नंबर तेंचे सिमिलर वे तेंच्यांनी मोपा केला सिमिलर वे ते हांगा करता ती झाडां तांकां जाय तितलीच दाखयता कोण वयता मेजपाक वयल्यान तुका गुगलार झाडांचो नंबर काय दिसना तुका डेन्सिटी दिसतली नंबर काय दिसना सो हे सगळी आनी तुमी विचार करा जो मनीस सागरमाला प्रोजेक्टान कोल हब जाला म्हणून बरयता गोंय कोल हब म्हणून बरयता गोंयचे रोड कोळसो व्हरपाक यूज जातले म्हणून सांगता सागरमाला प्रोजेक्ट गोंयच्यो न्हंयो कोळसो व्हरपाक यूज जातले म्हणून सांगता एमपीटी कोळसो व्हरपाक यूज जातले म्हणून सांगता ट्रेन डबल ट्रॅकिंग 4 लेन जातली ती कोळसो व्हरपाक हो सांगता कोल हब ना म्हणून म्हणल्यार हेची थाळां विश्वास दवरपाचो काय ना हे लोकांनी चिंतपाक जाय तो 13,000 म्हणटा म्हणजे ती कमीत कमी 1 लाख आसपाक जाय ही गॅरंटी आसता झाडांय मारतलो हय तेका लागून तेणी कर्नाटकाक खंय जागो घेतलो हय तेणी हे लोकांक सांगता तेणी गोंयची जी झाडां मारतले ते कंपेन्सेट करपाक तो कर्नाटका झाडां लायतलो आनी तो कोण काब्राल सांगता गोंयचे खंय 60% कितले तरी खंय फॉरेस्ट कवर आसा इंडियन सगळ्यान व्हडल्या ते तुमचो रिपोर्ट कसलो केन्नाचो रिपोर्ट तुमी सांगता हो दवरला हेंच्यांनी झाडां दोंगर दवरला तो सांगता सीएम पयर स्टेटमेंट दिला की आमी गोंयांत खंयच दोंगर कट करून दिवचे ना एक बिल्डींग हेंची दोंगर कट करच्या आदी जाता एवरी बिल्डींग तुमी दोंगर कट करता एवरी बिल्डींग तुमी शेतां पुरयता आनी एनवायरमेंट हेचे गजाली सांगता आनी एनवायरमेंटाची गजाली सांगता सो हेंकां तुमी बिलीव करूं नाका आनी जी लायन तो म्हणटा पोल जातलो हें जातलो म्हाका एक सांगा हाय टेन्शन लायन जेन्ना फॉरेस्टांच्यान वयतली तेन्ना ते मॅग्नेटीक वेव इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक वेव जे आसतले ते जनावरांक डिस्प्लेस करतले काय ना त्या आवाजान तेंचे हॅबिटेट डिस्टर्ब जातले काय ना तुम्ही 3 प्रोजेक्ट करता थंय येदे व्हडले जे फॉरेस्ट आसा एक कम्युनिटी कशें रावता सपोज मदीं मदीं ते ब्रेक जाल्यार तेंचे भितरले टोटल इक्विलिब्रियम आसा टोटल जे तेंचे हॅबिटेट आसा टोटल डिस्प्लेस जातले म्हणल्यार फाल्यां खंयच्या कडेन काय ना आतां तुमच्याच गांवांत धरलो एक तुमचो गांव आसा मदीं मदीं जर ताका पार्टिशनां घातली मदीं मदीं जर ब्रेक केलो जाल्यार तुमचे भितरले तुमचे डेली जे रावता ते डिस्टर्ब जातले काय ना सिमिलर वे त्या रानान जातले सो हे सांगता 4 खांबे 5 खांबे तुमी येदे व्हडले तुमच्या कडेन एरियाक तुमी बेतूल आसा आनी खंय आसा गव्हर्मेंटाचे कितलेशेच करोडांनी स्क्वेअर मिटर हेंच्यांनी जागो दवरलेलो आसा कितलेशे एकर आनी एकर थंय तेंच्यांनी जर सोलर प्लांट घातले जाल्यार आमकां गोंयांत लायट पावची ना आं आमच्या एवरी घराचेर तुमी म्हणटा 50% तुमी पंचायतीक येवन स्कीम सांगल्या कोणी तुमकां दारार येवन सांगल्या 50% सोलर हें आसा म्हणून सांगला केन्ना कोणेच सांगूंक ना कोणूच खंयचोच आमदार येवन तुमकां सोलर लाय म्हणून सांगना खंयचीच पंचायत प्रमोट करिना बाकी सगळे प्रमोट करता कोळसो प्रमोट करता आनी कितें प्रमोट आज जर हे सोलर पॉलिसी सांगता अजून मेरेन हेंची सादी गोंयची असेंब्ली सोलराचेर चलपाक जाय आसली कितें ना गव्हर्मेंटाची जितली ऑफिसीस आसा स्कूल्स आसा कॉलेजीस सोलराचेर चलपाक जाय आसले कितें ना ते तुमी कोळशाच्या एनर्जीन चलयता आनी लोकांक सांगता सोलर लाय म्हणून बेश्टे नांवांक सोलराचेर सबसिडी मेळटा वयल्यान सबसिडी मेळटा 50% सबसिडी आसा एक्स्ट्रा जो पावर तुमी जाय त्या वाड्यानी पतंजली रामदेव बाबा घाडा तर आनी कोणाक घाडा पूण सोलर कर आमकां फरक पडना तुमी हप्ते खाया कमिशन खाया कितेंय करा पूण गोंयची वाड लावं नाका ते तुमी खावपाक जाय ते खातले सेटींग करपाक जाय ते करतले कॉन्ट्रॅक्ट दिवंक जाय ते कोणाक तुमकां जाय तेका दिया
जाल्यार मोदीक आपली फॅक्टरी घालून दी, प्रॉब्लेम ना, घालून दिवनी. पूण आमच्या गोंयांत तुम्ही सोलर हाडा, कितलेशे जमनी तुम्ही घेवन दवरला गोंयच्यो, आनी कितलेशे बॅरन लँड हेंच्या कडेन आसा, बेतलान आसा, परत आतां हांगा जुवारी नगर येयल्लो 500 एकर जागो आसा, फक्त आतां जुवारीक दिल्लो, परतो घेया, तेजेर करा. ते जुवारी काय आमकां दिना, काय जॉब दिना, वयल्यान पोल्युशन करून दवरला आनी आतां व्हडले व्हडले 1,000-1 करोडाचे फ्लॅट आसलेले बिल्डिंग्स बांदता त्या जाग्याचेर. दिल्ली कित्याक फॅक्टरी घालपाक, भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट करपाक. सो हें सगळें हें सरकाराचें फक्त षडयंत्र चल्लां गोंयांत. कोळसो कोल हब म्हणजे तुमी इमॅजीन करूं शकना इतलो पयसो तो, इमॅजीन करूं शकना इतलो पयसो. फोर लेन जावपाचें, इमॅजीन करा. 4 लेनीक आयज 10 मिलियन 10-13 मिलियन जाता, तो 53 मिलियन करपाक जाय कोळसो. म्हणल्यार कितलो कोळसो गोंयांत येतलो तो. जेटीज प्लॅन जाल्ले आसा, 7 जेटीज आसा, हांगा आसा, दुर्बाट आसा, हळदोणा आसा, आनी खंय खंय शेल्डे आसा, शिरसय आसा, शिरसय आनी हळदोणा एक बी. इतले जेटीज ते प्लॅन करतात, इतले रोडवेज प्लॅन करतात. सो आमी डिमांड करपाक जाय तेंच्या कडेन, आनी हो ओपन जावपाक जाय. आमी एक मेगा प्रोटेस्ट करपाच्या. अशें धरूं नाका तो कोळसो तुमकां हार्म करचो ना म्हणून, तुमकां सगळ्यांक हार्म करतलो, डायरेक्टली अफेक्ट करतलो, डायरेक्टली अफेक्ट करतलो. सो प्लीज जेन्ना आमी प्रोटेस्ट कॉल करतले, आमी ऑल गोवा प्रोटेस्ट करतले, सो प्लीज तुमी त्या प्रोटेस्टाक येवचे. हो प्रोटेस्ट फक्त वास्कोकारांचो न्हू, नाजाल्यार सासणेरकारांचो डबल ट्रॅकिंगाचो थंयचो न्हू. हांगाय आमच्या न्हंयांनी कोळसो वयतलो, तुमकां न्हंय लागीं आहा मरे, सो न्हंयांच्यान ते कोळसो एवरी टायम वयतलो. तेचो होल्डच 5 किलोमिटर रेडियसाचेर इफेक्ट पडटा. सो तुमची न्हंय एरियल डिस्टन्स 5 किलोमिटर, सगळे गांव ऑलमोस्ट गोंयचे सगळे गांव कवर जातले. सगळे रोडा वयल्यान हायवे पासून जर वयता, हायवेचो 5 किलोमिटर डिस्टन्स जाल्यार तितलोच तुमकांय लागतलो. सो सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय. आनी हें करपाक आमी अवेरनस करपाक जाय. लोक बेश्टे भायर सरचे, लोकांक सायड इफेक्ट सांगपाक जाय, प्रोजेक्टर शो जावपाक जाय. हांगा आमी तुमकां फूल एक प्रेजेंटेशन रेडी करून दितले. तें प्रेजेंटेशन तुमी वाड्यार दाखोवपाक जाय लोकांक. अवेरनस करतले तेन्नाच ही क्रांती वाडटली. आनी तुमी इनिशिएटीव घेवपाक जाय. मनोज येतले, आमी येतले, लोकांक सांगतले हें जावपाक शक्य ना, आमी खंय खंय म्हणपाक पावतले. आमकां आतां ह्या आमच्या हांगा ऑलरेडी टीम आसा, एक सेट आसा, भुरगे आसा. सो आमकां हांगा परत येवपाची गरज पडपाक जायना बेगीन. ज्या गांवांत आमी अजून पावोकूच ना पळय, त्या गांवांत आमी पावपाक ट्राय करता. त्या गांवांतल्या भुरग्यांक मातशें एक्टिवेट करपाक ट्राय करता आमी. एकदां तें जालें, भुरगे रावला आमकां, अशें ना की ना. आमकां पणजे तालिगांव रावला भुरगे, आमकां सांग्यार भुरगे रावला, आमकां परते करमळे भुरगे रावला, ओल्ड गोवा रावला, अशें भरपूर जाग्यांचेर आमकां भुरगे अजून रावला. परते अजून तुमच्या फोण्या अजून प्रॉपर फोण्या आमी केन्ना मिटींग घेवंक ना, थंय भुरगे रावला. मडकय थोडे जाल्ले आसा, पूण दुर्बाट हांगा दुसरे गांवां, त्या गांवांनी आमकां वचपाक जाय. सो प्लीज तुमी हांगा लीड घेया आनी गांव तुमचो कंट्रोलान दवरा. कितें तुमकां करपाक जाय, कशें ना, तें सगळें आमी तुमकां सांगून दितले. ओके, आनी कितें आहा क्वेश्चन? आनी ती जी प्रॉपर्टी आहा पळय, ट्रान्समिशन लायन जे तेंच्यांनी आतां प्रॉपर्टी, प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणटा पळय, म्हाका एक सांगा, एक आख्खे जंगल, सायडीचे सगळे एरिया जंगल जाल्यार हेंच कशें फॉरेस्ट म्हणून लागला, हेंच कशें लागोंक ना? सिंपल न्हू. म्हणल्यार तेंचो केन्नाच्यान प्लॅन आसलो, कितें प्लॅन आसलो तो विचार करा. ते प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून येवपाक जाय आसलें. झाडांची डेन्सिटी सेम, सगळें सेम. सो गोंयची वाट लावपाची प्लॅनिंग 1986 रोलांड मार्टीन जो आमचो एक बरो एक्टिविस्ट, तो आमकां जेन्ना आमी तेजे एकदां एटेंड केल्ले तेन्ना तेणी आमकां एक मास्टर प्लॅन दाखयल्लो. जो मास्टर प्लॅन सेंट्रलाक तयार जाल्लो गोंयांक हब करपाक, कार्गो हब, कोल हब, कार्गो, वॉटेवर. म्हणजे गोंयांतसून कित्याक आमकां पोर्ट आमचो लागीं आसा, आनी पोर्टाक कनेक्टिविटी बरी आसा, आनी हांगासरल्यान जे स्टील इंडस्ट्रीज जातले आमचे, स्टील इंडस्ट्रीज बेलारीचे स्टील इंडस्ट्रीज जातात, सिंधुदुर्गात जे स्टील इंडस्ट्रीज जावपाक, तांकां कोळसो पावोवपाक, गोंयचो यूज करपाक ते आमकां यूज करतलें. तेन्ना डिसायड जालें 1986 पासून हो प्लॅन जालो गोंयांक कसो कोल हब म्हणून यूज करपाक, कार्गो हब म्हणून यूज करपाक. आतां हो एअरपोर्ट येता तो पासून कार्गो एअरपोर्ट, थंय चड तुमी चिंतू नाका व्हडले ट्युरिस्ट येतले आनी कितें येतले. आतां गोंयांत जर कोळसो येयलो जाल्यार ट्युरिस्ट येतले, फॉरेन ट्युरिस्ट येतले, येवचेच न्हय. फ्लायटां कोणाक, एअरपोर्ट कोणाक, थंय नायट लायफ जावपाक. 4 लाख स्क्वेअर मिटर, 10 लाखांतलो 4 लाख स्क्वेअर मिटर मोपा तेंच्यांनी फक्त नायट लायफाक दवरला. नायट लायफ ट्युरिजम प्लॅनाचेर इमॅजीन करा. शेतकारांची आमची जमनी थंय घेवन तेंच्यांनी तांकां अजून पयशे पासून मेळूंक ना. 80% लोकांक अजून कॉम्पेन्सेशन मेळूंक ना मोपा, 80% लोकांक. आनी रेट सुद्दां कितें 220-240 कितें रेट मेळ्ळा तांकां पर स्क्वेअर मिटर. कितें जातलें? तो घेवन तो 240 घेवन तो आपली फूल एरिया सो विकला, 1 स्क्वेअर मिटर तरी दुसऱ्या गांवांत घेवपाक जातलें. हेज्या 20,000 तरी जातलें तेजें बील. हें ना, ताका लागूनय गांवांत झगडी चालू आहा, फॅमिलीच्या मदीं झगडी चालू आहा.
या पेपर कोणाच्या नावार आहा, बापायच्या नावार प्रॉपर्टी, आज्याच्या नावार प्रॉपर्टी, आणि हेंच्यांनी ते करून आख्खे पेडण्याचे प्रॉपर्टी सोपयला. कशें आसता पळय, आतां म्हाजे सपोज 2 आजे आसा तेंच्या नावार प्रॉपर्टी जाल्ली, आनी परत तेचे भुरगे आसा, म्हाज्या आज्याचे भुरगे आसा, परत म्हाज्या आज्याच्या भुरग्यांचे भुरग्यां, केदी व्हडली फॅमिली जाली, तेंच्या नावार प्रॉपर्टी आहा. हे कितें करता पॉलिटिशियन, तेंच्या घरा वयता, तेंकां सांगता तुमी हे प्रॉपर्टी केन्नाच विकपाक पावचे ना, केन्नाच तुमकां तेचे वांटे जावपाचे ना, सगळें तुमकां कॉम्प्लिकेटेड आहा. सो ती प्रॉपर्टी आपणाक दी, सवाय भितर तो घेता, तेजी सगळी कागदपत्रां कितें करपाक जाय सगळें फ्रॉड जाता, तुमकां सांगपाची गरज ना. सब रजिस्टरान प्रॉपर्टी 114 सगळें चेंज जाता. तो घेता 200 रुपया 500 रुपया स्क्वेअर मिटरान घेता, आनी ती प्रॉपर्टी तो काडटा आनी 10,000 15,000 स्क्वेअर मिटरान काडटा, आनी दिल्लीवाल्यांक विकता, नाल्यार आपूण थंय कन्स्ट्रक्शन करता, नाल्यार आपूण थंय रियल इस्टेट डेव्हलप करता. आनी हे फूल गोंयांत चल्लां. अशें न्हू हांगाच चल्लां, मोपात चल्लां ना पेडण्यात चल्लां, फूल गोंयांत हेंच चल्लां. प्रॉपर्टी चोरपाची कामां चल्ल्या. गोंयकार आमचे भायर आनी ती घरां येता जाल्यार ती घरां बायलांच्या नांवार आसता, बायलांची नांवां 114 इन्क्लूड जाल्ली आसता. ह्या लेवलाचेर आज हांव एकटो म्हाका सांगतालो तेंच्या थंय चोर वाडो म्हणून. हांवें कितें चोरता, जमनी चोरता, इमेजीन जमनी चोरता पळय. कितें एवरी इयर म्हणटा ते 114चेर नांव चेंज जाता, आनी ते कितें करता भायल्यान पार्टी हाडटात, मरे तेंकां फटयतात ते करतात. अशें करून म्हणटात प्रॉपर्टीची नांवां चेंज जायना. आयज हेची प्रॉपर्टी एक फुडल्या वर्सा तेजी करून म्हणटात. हांगा सब रजिस्ट्रार दुवर केला, 10 ओनर, आनी ते चोर वाडो नांव चोरता प्रॉपर्टी. इमेजीन करा म्हणजे खंयची परिस्थिती गोंयांत पावल्या ती. सो हे सगळें जर बदल करतले मरे आमकां सिस्टमान देंवपाक जाय. सिस्टमान देंवतले जाल्यार भुरग्यांचें आमकां काम जाय. एकूच वर्स 1.2 इयर्स हे देड एक 1.1 वर्स जर आमी क्लास काडले सारके डेडिकेटेडली अशें न्हू आमी आतां एक दीस ब्रेक घेयना पळय. आमी दिवाळेक पासून आमचे मिटिंग्स आसा, आमचे भुरग्यां वांगडा आसा. हांव एक दीस आमी लीव ऑफ घेतले, पूण रोखडे आमचे मिटींग चालू. एक दीस आमकां घरा सूग लागना, कित्याक आमच्या कडेन टायम ना. हे एक वर्स आमी जर सारके डेडिकेटेडली काम केलें, व्हडलें मारामारी करपाची ना, फक्त अवेरनस लोकां कडेन पावपाची, इतलेंच काम. हें जर केलें न्हू फुडले जनरेशन्स टू कम आमी साल्वार जातले. कित्याक आमकां पॉलिसीज जाय गोंया खातीर. आमचें लँड प्रोटेक्शन बील जाय, एग्रीकल्चर पॉलिसी जाय, आमकां आमची यूथ पॉलिसी जाय, लेबर पॉलिसी जाय, ट्युरिजम पॉलिसी जाय, मायनींग पॉलिसी जाय. आयज मायनींग बंद पडलें. कॉपरेटीव मायनींग जर केल्ली आमी, आमचो पयसो आमच्या कडेन आसपाचो काय ना. आमी वाट लायतले आसले मायनिंगेची. आयज कितें जालें, थोडेच लोक आसा जे जोडटा मायनिंगेंतल्यान, बाकीचे कोण आसा ते मेले, काबार जाले. थोड्या लोकांनी जोडून बंगले बांदले, गाडयो घेतले, सगळे तेंच्या कडेन आसा ते आसा सेविंगा. बाकीचे बारीक लोक गरीब लोक आसलो तो काबार जालो. कॉपरेटीव मायनींग जावपाक जाय. आमच्या गोंयचे रिसोर्स आमच्या गांवांत आमी विकपाक जाय आसले, आमी मायनींग करपाक जाय आसली, जेन्ना आमी भितर पार्टनरशीप आसपाक जाय. करोडांनी रुपया येता, करोडांनी रुपया वयता. इतले 35,000 क्रोराचो स्कॅम जाला. कोण कोणाक अरेस्ट करिना. सांगलेले 100 दिसान अरेस्ट करता, 50 दिसान तो गेलो बाबडो वयर पर्रीकर. तो सांगून तो थकलो, तेणी काय करूंक ना केन्ना, म्हणून देवान तेका बेगीन आपयलो, जजमेंट वयरूच करता. सो हे कोणूच भितर पावूंक ना. सो आमकां हे चोरांक जर आमचो जर सरकार येयलो, आमकां तांकां भितर उडोवपाक जाय. आमच्या गोंयकारांचो पयसो आमकां गोंयकारांक परत दिवपाक जाय. आमचें एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय जालें, लोकांनी पोल्युशन खाल्लें, लोकांच्या घरांत थंय सदांच धुल्लो आसतालो, लोकांच्या पोटांत तो धुल्लो आसतालो. हो धुल्ल्याचे जो हिशोब आसा तो आमकां घेवपाक जाय. लोकांक कॉम्पेन्सेशन मेळपाक जाय. लोकांक जर मायनींग आमी करता जाल्यार बरे भाशेन मायनींग जावपाक जाय, इन अ प्रॉपर वे, एनवायरमेंट सांबाळून, आनी कॉपरेटीव मायनींग जावपाक जाय. हे जर सगळें करतले जाल्यार सरकारान येवपाक जाय, सिस्टमान येवपाक जाय, आनी सिस्टम आमी जावपाक जाय, तुमी जावपाक जाय. सिस्टम म्हणल्यार कोण सरकार नाल्यार कोण आनी न्हू. सिस्टम तुमी जावपाक जाय, तुमी डिसिजन मेकर जावपाक जाय. जो मेरेन तुमी डिसिजन मेकर जायना, तुमी फक्त आयकात रावतले फुडलो मनीस कितें सांगता ते, तो मेरेन बदल घडचो ना. तुमी उलोवपाक जाय, तुमी पार्टिसिपेट जावपाक जाय. डेमोक्रेसी हे पिक्चर न्हू पळोवपाचें. डेमोक्रेसी हे पिक्चर एक्टींग करपाचें, भितर पार्ट घेवपाचें. हे नाटक, हे तियात्र जेतून आमी पार्ट घेवपाक जाय. आमी स्पेक्टेटर जावपाक जायना. स्पेक्टेटर दुसऱ्यांक कोणाक जाता तांकां जावनी, पूण एटलिस्ट रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी भितर पार्ट जावप. ओके, आनी कितें सांगपाक जाय? सो दिवाळी जावन हांव बुकां धाडून दिता, पॅम्पलेट्स धाडून दिता. सो प्लीज रोखडेंच काम चालू करुया. तुमच्या कडेन अटेंडन्स बूक आसतले, रजिस्ट्रेशन बूक आसतले, इश्यूज खंय नोट करपाक जाय, कितें जाय सगळें आमी एका व्हिडिओन एक्सप्लेन करतले. तो व्हिडिओ तुमी मागीर फोन, कित्याक आमी परते तुमकां फिजिकली येवन सांगपाक मेळचें ना. सो फूल एक व्हिडिओ काडटलो, जो फूल गोंया खातीर व्हिडिओ आसतलो, कशें कितें करपाचें तें. आनी बेगिनांतल्या बेगीन हांगा 700-800 मेंबर एकदां केले ऑल ओवर ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी
कॉन्स्टिट्युएन्सी आमकां 5000 मेंबर जाय 5000 मेंबर सो दॅट आमचें ऑफिस कॉस्ट भितर बेर जावपाक जाय एवरी 5000 मेंबरान 10 रुपया म्हयन्याक काडले जाल्यार 50,000 आमच्या कडेन म्हयन्याक येतले भितर आमचो ऑफिस कॉस्ट जातलो भुरग्यांक कोणाक कामाक जे कोण लोकांक खातीर डायरेक्ट फूल टायम काम करता तांकां पेट्रोलाक पयशे दिवपाक मेळटले तांकां कितें भुरग्यांक कितें तरी फायनान्शियल तांकां हेल्प कित्याक तेंचीच फॅमिली आसतलो तो काम सोडून आपलें कितें तरी करता न्हू फूल टायम सगळेंच फूल टायम दिवचे ना सो तांकां कितें तरी पयशे दिवपाक जाय प्रिंटींग कॉस्ट आसतलो झेरॉक्स आसतले आनी कितें बॅनर भितर कवर जावपाक जाय आनी एकट्याच्या खड्ड्याचेर वांगडाच 500 रुपया 1000 रुपया काडचे पडपाक जायना सो 10-20 रुपया काडून आमची एक कॉन्स्टिट्युएन्सी ही पॉलिटिकल पार्टी रन जावपाक जाय ताका लागून जाता तितले मेंबर्स तुमी तुमच्या गांवांत करा तेंच्या गांवाचे ते वयतले तुमचो गांव तुमी राखा दुसऱ्या गांवाचें टेन्शन सद्या तुमी घेवं नाका वाट्यार दिवपाक येता ओके डन जालें बरें वचो आमी ओके कितें आसल्यार तुमी आमकां मेसेज घालूं शकता हांगा राज बीन आसा ताका तुमी कॉन्टॅक्ट करपाक शकता आनी बेगिनांतल्या बेगीन गोंय म्हणटा तें परतें रिबिल्ड करया आनी युनायटेड रावया मेन म्हणल्यार आमी युनायटेड रावया सगळ्यान इम्पॉर्टंट युनिटी क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम हें धरपाचें ना ओके डन थँक्यू